केंद्राक गोंयांत मरिना आयिल्लो जाय. मरिना हाडटना थळाव्यांचो विचार जातलो. तांणी भियोवचें न्हय. मरिनाचो ज्या नुस्तेकारांक फटको बसता तांची जोड दुप्पट वाडोवपाची वेवस्था करतले म्हूण केंद्रीय शिपिंग आनी येरादारी मंत्री नितीन गडकरी उलयला. फ्लोटींग जेटीवेलो 50% खर्च केंद्र उखलतले. राज्यांनी फ्लोटींग जेटीचे प्रस्ताव केंद्राक धाडचे. केंद्र खंय तो फुडें व्हरतले. MSDचे 16वे बसकेत गोंयांत आयिल्ले कडेन तो मिडिया कडेन उलयलो. मरीना डेवलप करने की हमारी इच्छा है. वो लैंड के प्रॉब्लम वो जगह के पर्रिकर जी इस पर सोल्यूशन निकाल रहे, माननीय मुख्यमंत्री जी और मंत्री जी. वो जगह का प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद हम यहाँ अच्छा मरीना बनाना चाहते हैं. पहिली गोष्ट, कुठल्याही छोट्या माणसाच्या हिताला आम्ही बाधा येऊ देणार नाही. उलट आम्ही अशी स्कीम तयार करतोय की त्यांच्या आजच्या इन्कमपेक्षा 2पट 3पट ते वाढेल आणि म्हणून मॉडर्नाइज सिस्टीम करतोय. एवढंच नाही तर मी ॲग्रिकल्चर मिनिस्ट्रीला आज सांगितलं की गोव्याच्या किंवा या भागात चांगल्या क्वालिटीचे फिश निर्माण व्हावे म्हणून सीड ते सॅम्पलिंग टाकून इथे आपल्याला चांगले फिश तयार करता येतील का, आणि म्हणून मरीना तयार झालं त्यांच्याकरता वेगळी जागा ठेवू आणि कुठल्याही प्रकारे छोट्या माणसाला आम्ही कुठेही त्याचा नुकसानीत जाऊ देणार नाही. त्याची डेव्हलपमेंट ही आमची पहिली प्रायोरिटी आहे आणि त्याचं बिझनेस वाढेल असा पहिले प्रयत्न करू. आणि म्हणून लोकांनी भीती ठेवू नये, घाबरू नये, पण मॉडर्न जे काही होत आहे त्याला सहकार्य करावं. त्यांचे कुठेही इंटरेस्ट आम्ही जाऊ देणार नाही. कि गोवा में माननीय मंत्री जी को कहा है कि जितना एयरपोर्ट और यहाँ बस स्टेशन और रेलवे ट्रैफिक आता है उसको पानी से लेकर जा सकते हैं, ऐसी कोई सिस्टम तैयार करो. हम फ्लोटिंग जेटी देने के लिए तैयार है. जितने प्रपोजल देंगे उतने में मंजूर कर दूंगा. सो आ सेंटर कैसीनो इंडस्ट्री को भी फंडिंग करेगा? नहीं, कैसीनो इंडस्ट्री को मैं फंडिंग करने का सवाल ही नहीं उठता. इट्स नॉट रिलेटेड माय डिपार्टमेंट. जेटी अगर होती है जिसके उसका फायदा होगा तो जितने प्रपोजल गोवा के मंत्री देंगे तुरंत लेके आए मेरे पास. 50% मेरे, 50% उनके, तो हम देने के लिए तैयार हैं. उसका फायदा क्या है, और कोई इंडस्ट्री वाला ले सकता है. भूंय अधिग्रहण कायद्यावेल्यान संसदेत विरोधक राजकारण करतात. राज्यांनी भूंय अधिग्रहण कायद्याचेर आपली मतां केंद्राक धाडची म्हूण तो उलयलो. There is no problem in land acquisition. Land acquisition they act in concurrent list. If the some party they want to politicalize this issue, now the state government, those who are interested in development of the state, they can accept that land acquisition law. They can make their rules. The law is there in the concurrent list, so state government are fully authorized to take the decision. And I feel that in this environment of development, thus I'm expecting the majority state government will take appropriate decisions. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी चेतन गवस. दिवचले आयुर्वेदिक हॉस्पिटल आणि संशोधन केंद्र उबारपाचे दीनदयाळ जनसेवा प्रतिष्ठानान थारायला. 10 कोटीच्या प्रकल्पाचो प्लान संस्थेन तयार केला. आयुष मंत्रालयाच्या आदारान हॉस्पिटल आणि संशोधन केंद्र उबारतले. 5 माळ्याच्या बिल्डिंगेत 60 बेडेड हॉस्पिटल, ऑपरेशन थिएटर आसतले म्हूण संस्थेन प्लान केला. आता आम्ही जो नवो प्रोजेक्ट जो घेतला तो एक आयुर्वेदिक हॉस्पिटल आणि रिसर्च सेंटर हे युनिक प्रोजेक्ट गोंयांत सुरू करचो. आणि थोडे आयुष हे जे आसा त्या आयुष डिपार्टमेंटाचे भाऊ श्रीपाद भाऊ ताजे कडसून मदत घेवन हो कन्सेप्ट जो आसा तो आमी सुरू करचो गोंयांत आणि पर्टिक्युलरली दिवचलीन सुरू करचो अशें म्हणून आमी फुडें सरलेले आसा. ताजी 5 मजली इमारत आणि वेल प्लॅन ते सुसज्ज हे जे आसा ओटी म्हण आनी कितें अशें म्हणजे 2 कन्सेप्ट तातूंत आसा. डायग्नोसीस ज्यो आसा त्यो आमी एलोपॅथी घेतल्या. ट्रिटमेंट हो जो आसा हो आयुर्वेदीक आसा अशी संकल्पना घेवन आमी फुडें सरल्या. सादारण 60 बेडेड हॉस्पिटल, 5 मजली इमारत हें आशें तातूंत आमी एडमिटूय करतले आनी OPD आमी दवरतले. पेडण्या गोल्फ कोर्सा खातीर दिगंबर कामत सरकारान सुमार 40,000 चौखण मीटर शेत जमीन रुपांतरीत केल्ली. पर्रीकार सरकारान 1,32,000 चौखण मीटर जमीन रुपांतरीत केली. ग्रामसभेन विरोध करूनय पंचायतीन लिडिंग हॉस्पिटलाक विला बांदपाक NOC दिली. ह्या प्रकरणात अर्थीक गैरव्यवहार जाला. एन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट आनी क्रायम ब्रांचीन प्रकरणाची चौकशी करची म्हूण तेरेखोलची कूळ मुणकार संघटना मागता. कामतीच्या टेन्युअरान तेरेखोलान ताणें 40,000 स्क्वेअर मीटर कन्वर्शन केली आणि ती ॲग्रिकल्चरल टेनेंटेड लँड त्या आमच्या पर्रीकारान
1,32,000 कन्वर्शन केली, ती बी ॲग्रिकल्चरल टेनेंटेड लँड, जाल्यार सगळी मेळोन सुमार जाता 1,72,000 स्क्वेअर मिटर. हांव मागता एन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट आनी क्रायम ब्रांचा लागीं चौकशी करच्यो खेरीज भाशेन हो आमचो गांव विकतो घेवचो केला. फकत बेकायदेशीर कन्वर्शन जालां तेरेखोलच्या गांवांत. ह्या तेरेखोलान जे 2 विलांक परमिशन दिल्यात त्या परमिशनाक आमच्या पंचायतीन आमच्या मेंबरान ताका अपोज केलेलो. तोरूय आसतना तांच्यांनी ओवररूल करून तांकां NOC दिली आनी म्हाका दिसता ह्या NOCन कसलोय तरी आर्थीक वेवहार आसा आनी हाचेर एन्फोर्समेंट डिपार्टमेंटान चौकशी करूची. 2012तल्या वेळी चर्च हल्लो केशीत सोमारा सगळे आरोपी कोर्टा मुखार हाजीर रावले. फक्त एक आरोपी फादर रोमाल्डो गोन्साल्वीस देशाभायर आशिल्ल्यान कोर्टांत नाशिल्लो. ताणें ते विशीं कोर्टाक कळयिल्लें. केशीची सुनावणी 5 ऑक्टोबरा सावन सुरू जातली. 2012तल्या ह्या केशीत 2 पाद्री आनी 20 लोकांक आड गुन्यांव नोंद केल्लो. वेळीचो आमदार बेंजामीन सिल्वाचें नांव केशीत ना, पूण सोमारा तो कोर्टांत आशिल्लो. घेवया एक विराम.